पक्षाचे मेंबर्स आणि सांताक्रूज पक्षाचे मेंबर्स एक्झिक्युटीव मेंबर्स हांगा जे पळय शेनवारा जो इन्सिडेंट जाल्लो जो सभेक एका मुर्मागोवा सभेक एक इन्सिडेंट जाल्लो आनी त्या इन्सिडेंटाचेर एका अज्ञानी मनीस ज्ञान आसून तो अज्ञानी मनशान आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या तेका अपशब्द उलयल्ले अपशब्द जे कोण शिकलेले मनीस केन्नाच उलयना हे अज्ञानी मनीस हांकां ह्या आमचे सीएम सुपर सीएम म्हणटा आमी तेका सुपर सीएम ह्या सुपर सीएमान तांकां तेंची अरेस्ट करून तांकां तेंचे झडती घेवन आनी जे पळय तांकां ते प्रॉम्प्ट करता पळय तांकां सायडीन तेंच्यांनी तेजेर ह्या ज्या अज्ञान मनशाचे नाको टॅक्स करून जे पळय ताका फिडींग केल्ल्या बॅड म्हणजे गोंयच्या साहेबांच्या हेजेर ताका बॅड रिमार्क्स तेगे कोणें फीड केल्लो आसा तेजेर एक्शन करपाक आमी आमचो डिमांड आतां आमच्या ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन PIX आमी सांगला आनी PIX रिक्वेस्ट केला की हे तुमचे ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन त्याच्या पांया अंडर आसा हांगा जे पळय एक्शन जातली ती ओल्ड गोवा व्हडला गोंय म्हणजे सगळ्या वयतली त्या खातीर तुमी बेगीन हेंचेर ह्या कंप्लेंट ह्या हेजेर आमचे हेजेर कंप्लेंटाचेर एक्शन घेयात आतां आमचे जोन बाब उलयतले पळय कितें आहा न्हू आमी ह्या देशांत गोंयांत आमी रावता आमी सगळे धर्माक आमी मानता आमी शांतीन जियेता गोंयकारां मदें केन्नाच फूट ना जावं ते हिंदू जावं ते क्रिस्तांव जावं ते मुस्लीम एकामेकागेर आमी फेस्तांक वयता ते दिवाळेक वयता गणेशांक वयता आमी तेंगेर ते आमचे क्रिसमसाक येता अशें आमची जायते आमी ही परंपरा आमची चालू आहा पूण हे लोक न्हू हे इलेक्शनाच्या टायमार हे कार्टून कशें येता आनी असली उतरां उलयता आमच्या सांताक तो 14th सेंच्युरीन सेंट म्हूण डिक्लेअर केलो तेजी बॉडी हिंगा हें जाली ती बॉडी कुसोंक ना किडे पडले म्हणटा पळय किडे पडोंक ना ते बॉडी आजुनूय भावार्थान जरी तर तेजे लागीं कोणें कितें मागत तो खंयच्याच धर्माक हें करिना डिफरन्शिएट करना खंयच्याय धर्माच्या लोकांक पावता तो सांत आनी हे सांताक तुमी असले उतरांनी उलयता हे कितें जाता हेजेर कितें दाखयता जाणा तूं हे गव्हर्मेंट आमचो पळय हेजी गव्हर्मेंटाची पॉलिसी चुकल्या हे पळय म्हारगाय वाडल्या जे अनएम्प्लॉयमेंट वाडलां हे पळय लँड कन्वर्शन चलता हे लिपोवपाक न्हू लोक आतां तांकां कळलां की तांकां आनी कसलोच चान्स ना म्हणून लोक हे फावट चेंज करतलेच म्हूण गव्हर्मेंट ताका लागून ते न्हू असले कार्टून हाडटा न्हू आनी लोकांचे मदें दिशाभूल करता आनी आपण परत पावळ रावंक सोदता पूण आमच्या लोकां लागीं सगळ्यां लागीं विनंती करता जावं ते हिंदू जावं ते क्रिस्तांव जावं ते मुस्लीम आमी एकवट आमचो सोडचो न्हू आमी सदांच एकवटान रावले ते एकवटानूच आमी रावचे आनी पुलिसांक लागीं आमी सांगलां पुलीस इन्स्पेक्टराक ताचेर कडक कारवाई जावची म्हणून कित्याक असले ना जाल्यार आनीक काटून येतले आनी असले आनीकूय हें करीत रावतले इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Okay, so let me say one thing. This person, so-called Gautam Khattar, he has not done this for the first time. He has done this for the second time. On his Instagram handle on the 29th of October 2025, he has put up a reel stating the same thing. So I would have said arrest him as soon as possible. Thank you. हे जे पळय ते काल कितें उलयले इतले पब्लीक आनी तांकां जे कोण पळय हाडपी आशिल्ले हे गोंयान तेणी ताका मात तरी सांगपा जाय आशिल्लें की बाबा रे हांगा सगळे धर्माचे गुण्या गोविंदान रावता इतले अज्ञानी मनशाक हांगा हाडप म्हणल्यार हेंचो एक हिडन अजेंडा कितें सांग जसो आमचो आतां जॉनान सांगलो पळय न्ही की एकूच हेंचो मोटो जे लोक सगळे बाबडे रस्त्यार बसले आपणे मागण्यो पुऱ्यो जावना कोणा उदक ना कोणाक सर्वीस ना कोण जीव दिता कोण आत्महत्या करता हे कोणाले दोंगर खाले कोणाले काजू खाल्यो गव्हर्मेंट हर तरेनी फेल गेला म्हणून हे विशय लिपोवपा लागून हे असले मनशांक हाडटा आनी जशें आमचे नागा बाबान हें जालां कितें जाणा नागा बाबान फाटीं सांगलेलें आमच्या गोंयान कारापूर सरवणाक हे खापरेश्वर देव हेंचे एक एकट्याच्या मानगुटेर बसतलो आनी हेंचे जिबेर बसतलो आनी हेंचे खरे हिंदू काय हे हिंदुत्व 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 म्हण हेंचे कितें नेमकें बाबा चल्लां फटिंगपणां कितें चल्लां हेंचे तें तो तेंचे तोंडार आनी जिबेर बसोवन तुमकां दाखयतलो म्हण सांगलेलें बरोबर तशेंच घडटा हेजे असली जी खेटां आसा पळय उलोवपाक कितलेच मुद्दे आसा
हेणी विचारपा जाय, अरे बाबा सावंता तूं सांगतालो हांगा रामराज्य येयलें म्हणून मरे, खंय रे रामराज्य जाल्यार सगळे बायलो लोक एबे रडटा मरे तुगेले, रामाच्या राज्यान सगळे सुखी आशिल्ले, हॅपी आशिल्ले, हे अशें कशें रे चित्र म्हणून हेणी विचारपा जाय आशिल्लें काय ना. दुसरी गजाल, तेणी उलोवन गेले ते अशें ओके, आनी आतां तांकां जे पळय कोणें हाडलेले ऑर्गनायझर्स तेणी मागीर प्रेस घेवन ते अपॉलॉजी मागली, लोकां कडेन सॉरी मागले आनी कितें सांगलें ना तांकां आमी तो मुद्दो तो दिवनाशिल्लो म्हणून. हेजोच अर्थ तुमी मान्य केलें स्वताच्या तोंडान की तुमी ताका तो मुद्दे तांकां दिल्ले म्हणून अमके अमके उलय म्हणून. बरें, आनी ते तुमी सांगले आमी दिवनाशिल्लो तो मुद्दो, आनी तो कितें सांगता उलयलेले खेट ते खट्टर, तो सांगता कितें की आपल्याक आतांच कोणें तरी सांगलें म्हणटा. तर आतांच कोणें तरी सांगपी म्हणपाक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा सादे लोक कोण बाबा उठलो आनी तेज्या कानान खुसूर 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 केले अशें जावना. कित्याक जावचें ना सांग पळया, जेन्ना हे भायल्यांच्यान जे आपयता पळय न्ही स्पिकर बी म्हणून व्हडले उलोवपाक, तेन्ना ते जे गाडयेन बसता तेंच्या जाग्या वयल्यान ते हांगा पावसर तुमकां दिसता सादो कोणू मनीस तेजे लागीं पावून ते खुसूर खुसूर करतलो. ते VIP तांकां ट्रिटमेंट दिता न्ही, जेणी कोणें हाडलेले ते गाडयेंतल्यान डायरेक्ट थंय स्टेजीर येयला आसतलो आनी हे पळय हे तुजे अमके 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 मुद्दे उलय हेजेर म्हणून. सर क्लियर कट हर एक तरेन हे सरकारान लोकांक रडयल्या म्हणून हेंचे जिबेर आनी हेंच्या काट्यार आज हो देव बसला, जाग्याचे राखणदार आमचे, आनी हेंचे खरें रूप कितें ते लोकां समोर हाडटा. कितें गरज आशिल्ली शांतीन, गोंयान शांती भंग केल्ली हे सरकारान आनी सगळे लोक रडटाले, तितून हो आनी आनी येवन मिर्च मसाला ऍड केला. बेगीनच्या बेगीन हेका अरेस्ट करपा जाय, अरेस्ट करपा जाय, कित्याक सगळी गोंयची शांती भंग केली, सगळे लोक रस्त्यार आसा आजकाल आनी त्या लोकां बावड्या आटापा करपाक इतले गरमेचे पुलीस फोर्स लायला, गव्हर्मेंट फोर्स लायला, सगळ्यांची शांती, कोण घरा बसून मोबायलार पळयता, सगळी डिस्टर्ब जाले मेंटली. सरकाराक कितें जाय, एक एकले मरपाचे हे प्लॅनिंग आसतलो तुमगेलो. आं तुमचे तुमी प्रूव हांव आनी ते मावीन गुद्दिनोक सांगपा सोदता, कान उगडे करून आयकाय बाबा, तूं कोण, तूं स्वता तूं क्रिस्तांव म्हणटा. जेन्ना तेज्या तोंडांच्यान ती उतरां भायर सरली सायबा बद्दल, खरो कास्ताचो तूं क्रिस्तांव जाल्यार थंयच्यान उठोन तूं लागपाचो वाटेक जाल्यार मानले आशिल्ले तुका गोंयकारांनी. दुसरी गजाल, जेणी कोणी ऑर्गनायझर्स आशिल्ले पळय, बायलांक सांगपा सोदता हांव, एक थंय बायलेक धाडल्या ताका स्टॉप करपा. कापस्ताद ना रे तुमकां उठोन हे आनी थंयच उबे रावन सांगा मरे कोण तरी हे रॉंग उलयल्या तुमी, चुकीचे मानले आशिल्ले तुमकां की तुमी खरेंच दिवनाशिल्ले ताका पॉयंट म्हणून. आं बायलेक कित्याक धाडली फुडें, खंयचे तरी एक बायलेक धाडल्या हळू सांगपा. आनी जो कोण उलयतालो खट्टर म्हणून गौतम, उनको मैं एक मैसेज देना चाहती हूँ, स्पेशली हिंदी में बोलूंगी. इतना ही आप अगर आपके जो बोले हुए सेंटेंसेस पे, वाक्य पे जब आप खरे थे ना, इतना कॉन्फिडेंस था ना, तो बाद में अच्छा MLA भी आए हैं, कोई सुना है उनके MLA भी आए हैं, अच्छा आप तो वैसे दिखते नहीं है, क्यों वो आप ढक क्यों रहे थे, तब भी छाती खोल के बैठे बोलते. डरपोक, पाप लगेगा. शांति पूरे गोवा की भंग की है आपने, पाप लगेगा. जो टीका लगा रहे हैं ना हिंदुत्व का, निकालो और कहीं आपके मोदी जी की तरह भीख कटोरा लेके बोलो मैं भी फकीर हूं बोलो. कोण उलयता? गौतम कट्टर याने एक स्टेटमेंट केलेलो आहा अगेन्स्ट सेंट फ्रांसीस झेवियर, विच इज टोटली रॉंग. ताका किडे पडले म्हणटा, तेणें येवन पळयल्या, तेणें केन्ना बायट दिला, स्पीच करता ते स्पीच तेणें सांगलां की आपणाक कोण तरी सांगलें, कोणें सांगलें, एका अरेस्ट करपाक जाय आनी हेजेर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय आनी इन्क्वायरीन क्वेश्चन रायज जावपाक जावो, तुका कोणें सांगलां आनी त्या मनशाक अरेस्ट करपाक जावो. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तेका अरेस्ट जावपाक जाय. आनी हे कोण उलयता एगेन्स्ट सेंट फ्रांसीस झेवियर, कोण उलयता? गोंयकार कोण उलयना, जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम कोणूच उलयना. जे भायले हात येवन उलयता हिंगाय व्हडली मजा कशी दिसता. भायले येवन उलयता आनी सरकार ओगी रावता, म्हणजे अशें दिसता हो सरकारान एका हाडला उलोवपाक. दिस इज अ थिंग इज गोईंग ऑन. आयज सरकार कोण चलयता? आयज सरकार कोण चलयता? गव्हर्मेंट चलयता. आयज सरकार गोंयचो लोक चलयता. सगळे पळय इश्यू पळय गोंयांत आहा तितले लोक भायर सरून इश्यू बंद जाता. सरकारान बंद जायना, लोक भायर सरून बंद जाता. आनी हो इश्यू लोकांनी भायर सरून हो इश्यू बंद करतले.
एका कितें करपा आख्खो गोंयचो लोक भायर सरतले आनी इश्यूआचेर लोक एक्शन घेतलो जरी तर गव्हर्मेंटान पुलीस घेयना जाल्यार. थँक्यू. जी घटना सॅटर्डे दीस घडल्या ती ना आमकां गोंयकाराक पण आख्खे गोंयचे जनतेक खूब शेमफूल जालेले आसा. गोंयचो साहेब आमचो राखणदार सगळ्या लोकांक तो एकजूट जावन राखता. गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताक जावं म्हूण हिंदू जावं म्हूण कॅथलीक जावं म्हूण मुस्लीम भाव सगळे एक जावन ताच्या पांया पोंदा घेता ताचे बेसांव घेवपाक. आनी होच गोंयचो साहेब आमच्या गोंयाक राखता. आनी ह्या गोंयच्या साहेबाक तो मनीस हांव नांव पासून घेना तेजे म्हाज्या तोंडाक ते म्हाका तें नांव घेवपाक नाका. तो टेररिस्ट म्हणटा. शेम. सेकंड, आमी गोंयकार जे आसा पळय ते हार्मनी म्हणटा पळय वी स्टे इन हार्मनी अँड वी लिव्ह इन हार्मनी. जावं ते हिंदूचे केन्ना फेस्टिवल आसा आमी क्रिस्तांव भाव तेंगेर वयता आनी तेंच्या घरान आमी जेयता. आमचे फेस्टिवल्स आसता तेन्ना हिंदू ना मुस्लीम आमच्या घरा येता अँड वी वेलकम. गोवा स्टेट इज अ स्टेट ऑफ हार्मनी. आनी जे पळय ताणें काल उलयला इट इज अ प्लांटेड प्रोपगेंडा. इतून आमकां सिद्ध जाता की ते बीजेपी सारकी भिलेली आसा. आमी तुमी पॅटर्न पळयल्यार असले कांड म्हणटा पळय ते फकत जाता जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता. And this is a only mere way of dividing Goans in terms of caste, in terms of religion, and now they are spoiling the brotherhood of Goa. We, the people of Goa, we, the people of Kumarjoa and Santa Cruz, condemn this shameful act. And we, आता आम्ही एक letter दिला आमच्या PI and we have full faith in the law that the law will prevail and they will give justice not to us but they will give justice to Goans and they will give justice to आमचो गोंयचो साहेब. Thank you. जे भाशेन आमचे आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक सुरक्षा दिता तेच परी आमचो गोंयचो साहेब आख्ख्या गोंयच्या लोकांक तशेंच आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक अशें म्हणूं येता ताका सुरक्षा दिता. त्याच पासत जेन्ना ताचें फेस्त जाता एक्सपोजिशन जाता तेन्ना हांगा कितलो लोक एकठांय जाता आनी ताच्या पांयां सरशी येवन ताका मागणें करून जें ताका कितें मागपाचें आसा तें ताका फावो जाता. 10 वर्सां जालीं आमी तियात्रीस पाडकाचेर वावुरता. गोंयच्या साहेबाची आमी हिशोब नासतना गितां घडलेलीं आसा ती म्हटलेलीं आसा लोकां सरशीं पावलेलीं आसा आनी ती लोकांन मानून घेतलेलीं आसा. आनी त्याच खातीर तो गोंयचो साहेब आमच्या सगळ्या सांगाताक आसा. जायतीं वर्सां 25 वर्सां सुमार हांव सीडी काडटालो कॅसेटी काडटालो हांगासर ते फेरीन हांव ते विकतालो म्हजे स्टॉल घालून. जितले पावट हांवें स्टॉल घातला तेन्ना हांव ताचो आदार मागतालो. केन्नाच म्हाका लुकसाण येवंक ना. जायते पावट भायल्या वाठारांत पावस पडटालो हांगासरूच गोंयांतूच पूण ज्या जाग्यार आमची स्टॉल आसली त्या जाग्यार केन्नाच पावस पडोवन आमकां कसलेंच लुकसाण जावंक ना. त्याच पासत आमी ताचे खूब उपकारी आसा. आनी हो भायलो मनीस येवन कोण गौतम कट्टर म्हणून त्या साहेबाचेर अशे वांकडे अपशब्द उलयता आनी ताका नाका जाल्ल्या उतरांनी पाचारता तें आयकून आमकां सगळ्या गोंयकारांक दूख जाल्लें आसा. तर मागता सरकारा कडेन पुलिशे कडेन हाचेर एक्शन घेवचें आनी ताका अरेस्ट करचो. देव बरें करूं. I just want to ask the organizers, don't they do a background check before they bring someone to the state of Goa to address to the people? This man Gautam Khattar is a regular offender. He has already humiliated Saint Mother Teresa once. It's already known to us that he has made such hateful speeches against Saint Mother Teresa. How can you invite such people to the state? This is completely a planned thing. So it is very important for our Dr. Pramod Sawant, CM, to look into it, who is coming to the state to address the people. And henceforth, there should be a ban on such people. We don't want communal harmony to be disturbed in Goa. So that's one request which goes to Dr. Pramod Sawant, CM of Goa, that he should maintain regular our communal harmony and avoid such addresses to be
gathered in here. Thank you. आयज हांव उलयतां जाल्यार एक तियात्रीस्ट म्हणून उलयतां. सुकुरानूय उलयला तियात्रीस्ट म्हणून हांवूय तियात्रीस्ट म्हणून उलयतां. म्हजो प्रश्न फकत तो कोण कट्टर मट्टर कोण येयला पळय तो, बाबा तूं ताका टेररिस्ट म्हणपाक तुज्या घराक एटॅक केला तेणें वो कोणाक एटॅक केला वो शूट केला कोणाक तेणें ते टेररिस्ट म्हणपाक. ज्या मनशांक तुमी टेररिस्ट म्हूण ज्या मनशाक फॉर एग्जाम्पल आय गिव यू वन एग्जाम्पल स्ट्रेट, गांधीक मारलो कोणें मारलो तो सगळें जाणा. ज्या मनशाक टेररिस्ट म्हणूंक जाय ताका तुमी पांये पडटा, ताका देव म्हणून मानता, जाल्यार ह्या मनशाक तुमी टेररिस्ट म्हणटा. आनी ते कट्टर गोंयकार खंयचो तो कट्टर हांव नको बाबा. गोंयच्या सुसेक तुमी पिड्यार करून येता पळय ते कोण एकलो मराठी उलयता, कोण एकलो हिंदी उलयता, आनी एकलो असलोच मनीस हाल्लो फाटल्या दिसांनी तोय उलयतालो गोंयच्या साहेबाच्या एगेन्स्ट, तोय आतां मराठीक झगडटा. हे मराठीयान जें आतां गोंयान हें चल्लां पळय तें सगळें खतखतें खरें म्हणल्यार वीट येयल्या गोंयान एक दीस सुसेग ना. आतां दुसरो प्रश्न म्हळ्यार हांव कट्टराकूच विचारूंक सोदतां. आनी एक व्हिडिओ आहा मुखार पळय कालूच आनी एक इश्यू सेम इश्यू आपटे ताजो हा व्हिडिओ तो तुमकां जाल्यार दाखयता. तोय तसोच अरे तुमी गोंयच्या साहेबाची फाटीक कित्याक लागले रे, कितें वायट केलां रे तुका तेणें. ऑर्गनायझर कोण एकलो तितून बसला तो सांगता प्रेस कॉन्फरन्सान की तो कोण ते म्हणटा तो ही हिंदू धर्माच्या बरी स्टडी केल्या तेणें आनी ताका बरें एक्सपिरियन्स आहा खंय. स्कॉलर तूं तो स्कॉलर जाल्यार इतलो शिकोवन ब्रूत मरे तूं जनवार मरे तूं दुसऱ्याक रिस्पेक्ट दिवपाक नको, दुसऱ्याच्या धर्माक रिस्पेक्ट दिवपाक नको, जाल्यार शिकोवप कसलें तुजें बाबा तें, कसलें शिकोवप तुजें तें. लर्न टू रिस्पेक्ट द अदर रिलीजन एंड सेंटिमेंट्स ऑफ द अदर पीपल लायक. जाल्यार तुका हांव बरो स्कॉलर म्हणटलो. आनी तुवें ते किडे पडल्या म्हणटा. खरें म्हटल्यार हिंदू जे धर्मान हे किडे ह्या किड्यांक लागून हिंदू धर्माचे बरे नितोल मोनाचे आनी काळजी साप मोनाचे हिंदूंचे नांव पिड्या जाता. ह्या किड्यांक लागून किडे हेंच्या तोंडाक पडल्या आनी हेंच्या मोनाक किडे पडल्या, भेजाक किडे पडल्या हेंचे. हे करून एक धर्माची आख्खी वाट लावन उडयल्या, आख्खी गोंयची वाट लावन उडयल्या, आख्खी देशाची वाट लावन उडयल्या. थँक्यू व्हेरी मच. विचारपाचें आसलें विचार. जॉन थंय भितर गेलो. यो मनीस फुडें तें सांगता. काय ना न्ही कितें विचारपाचें आहा तुमकां. ओके थँक्यू व्हेरी मच.